तुझी जिबीत भर चडसो वेळ जावन आसा. Psalm 34 verse 5 म्हणटागी आज तुझी जिबीत भर चडसो वेळ जावन आसा. Isaiah 60 verse 1 म्हणटागी उठ भरसळी जा. तुवें भरसळीक जायचें जाल्यार तुझे जेजूचेर तुवें नदर लावंक जाय. सिर्फ त्या जेजू पळय, खंयच्याय मनशान आमते न्हय. John 6 verse 51 सर्गीत हांव देवनेलो जीव उडो तो जेजू जावन आसा. आज तुझ्या काळजाचे गाय तो पेकयता. Psalm 21 verse 2 म्हणटागी तुझ्या काळजाचे अत्रेक डिझायर ताका कळीत आसा. बाये भावा, तू सलवालाय गी, तुका गळयते आसाय गी, आज दिमी घाल ते जेजू उलो मारते आसाय गी, ते जेजूक सगळे कळीत आसा. इतलेच मा जेजू ये म्हज्या काळजांत ये, म्हजी पाटली गडिता विसरशे कुरपाला पळय. एक घडी तुझे दोळे दाम, एक घडी दोळे दाम. तुझे हात दुखते दवऱ्या वेळा जेजून इतलेच मा आता म्हणशी कितें घडलां म्हज्या जिवितांत ती गडिता तुझ्या अमोलीक रक्तान धुवन नितळ कर. म्हज्या पास्ट तुझ्या रक्तान धुवन नितळ कर. फ्युचर आनी तुझे प्रेझेंट लायफ जेजूच्या हातांत समर्पण दी. म्हळ्यार आतांचे जिवीत मोकळे जिवीत चलोवन वतलो. Isaiah 45 verse 2 and 3 तो सोमी तुझ्या मुखार हजर आसा. तुझे हात दुखते दवर, पाटी कितें कोडू गडिता जायते बरें जिवितांत घडला, विकाळ गडिता तुझ्या जिवितांत आयला. आज त्या जेजूक सांग, जेजू ही पाटली गडिता आयिल्ल्या कारणान परतून पियेते आसा, पातकाक सापडटे आसा. जावं म्हज्या घोवा समोर उणो जाला, म्हज्या बायले समोर उणो जाला, म्हज्या भुरग्या समोर सारखे अनुभव करूंक जावना. ह्या नव्या दिसाच्या नव्यानाक आज मागया, नव्या दिसाच्या नव्यानाक जेजू तुझ्या आनी म्हज्या मदें आसा त्या उड्याच्या रुपार. John chapter 6 verse 35 म्हणटागी तू बुके लायगी ताने लायगी तू मुझे सरशीन ये. आज हांव आनी तुमी येवकरिस्तांतल्या जेजूच्या मुखार आयल्या. आज म्हजी आनी तुज्या काळजांत तान आनी भूक तो जेजू मात्र पेकोवंक साध्य आसा. तुज्या जिवितांत जायती गडिता घडला, कोणे तुका दुखयला, कोणे तुवें काळीज कुडके केला. Psalm 147 verse 3 म्हणटा फापसाली काळजां आज हांव बरी करता. फापसाली काळजां, तुझे काळीज फापसाला, तू पिडेन आसाय, तू कश्टान आसाय, तुका गडिता विसरूंक जायना. दोनी हात वयर उबार, एक घडीभर दोनी हात नीट वयर उबार. तुझे तोंड दुखते कर, सगळे तुमी म्हणा जेजू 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 उलो मार. थांबा नासता उलो वडा तळ्यान, सगळी उलो मारया. जेजू जेजू वडा तळ्यान, वडा तळ्यान, वडा तळ्यान, वडा तळ्यान उलो मारया. आमकां सुटका आनी सोडवण लाभ जेजू आमच्या मध्ये हजर आसा. वेळा जेजू म्हणजे जिवीत रक्तान दोनीता उलो मारया. कंटिन्यू उलो मारा. तोंड दुखत्यान उलो मारा. वडा तळ्यान, वडा तळ्यान. जेजू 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 सगळे उलो मारया, सगळे उलो मारया. आमचे पाटले जिवीत जेजूच्या रक्तान धुवन नितळ जावं दी. सगळे पानपसा तुटून पडों दी. काळोखाची अंधाराची वायट सकत आमकां सण आसूं दी. ह्या वेळा सगळे उलो मारया. जेजू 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 सगळी सगळी जेजू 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 सोडे ते रक्तान नितळ कर. जेजू कंटिन्यू उलो मारते रव्या, कंटिन्यू उलो मारते रव्या.